देवाचें उतर ह्या नियाल मोळान सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयज जेजू आपल्या शिसांक सांगता, हे मात जाणो जायात, खंयच्या वक्तार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावांनी तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागूंक दिवचो नासलो. हाच्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक मनशाच्या पुताच्या येण्याक तयार रावंक सांगता. तो चिंती नासलेल्या वेळार येतलो. ताच्या येण्याची परगटणी आसची ना. तो येतलो आपले खुशे प्रमाणे. प्रश्न हो, मनशाचो पूत आमचे लागीं येतलो तेन्ना आमी तयार आसतले काय? दर एका दिसा जेजू जायते भाशेन आमचे लागीं येता. तो आमचे बरोबर आसा जेन्ना हांव कोश्टांत व दुखी आसा. तो आमचे बरोबर आसा जेन्ना सगळें बरें आनी शांत आसा. आमच्या दिसपट्या जिवितांत तो आसा, पूण आमी ताच्या हाजीरपणाक जागरूक रावंक जाय. थोडोसो वेळ नियाळ करून आमकांच विचारुया. दर एका दिसा हांव जेजूच्या येण्याक जागरूक रावंक प्रयत्न करता काय? तो आमकां आमच्या मागण्याच्या वेळार मेळूंक येता. वो एका इश्टाच्या फोन कॉला वरवीं तो आमकां भेट दिवंक येता. वो जेन्ना हांव म्हज्या कुटुंबा सांगाता आसां तेन्ना तो आसा. चड करून जेजू आमकां साद्या घडणे वरवीं आमकां हाजीर जाता. आयज जागृत रावया. जेजू आमचे कडेन येतलो. प्रश्न हो, आमी ताका वळखूंक पावतल्या? मागुया. मोगाल जेजू आमच्या काळजाचो दोनी तूं, आमचो भावार्थ गोड कर, गोरवाचो तीर दवर आनी मोग वांटूंक उदार कर. सदांच आमच्या जिविता वरवीं आमी तुजी मोहिमा परगटूं. जेन्ना तूं आमचे कडेन येता तेन्ना सदांच जागृत रावंक आनी तुज्या उतराक जबाब दिवंक आमकां आयतीक दवर. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.